मिसाच्या सुरवातेक आमी गीत घेवया देवाचे वेदी सोरी A8. Kushal kai sontos magadi dolya Devashi viswas duruna veda Devashi aveda Tu sos var mojirkai Tu visvashi mon kolo Tu svar mojirkai Tu visvashi mun koloi बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. आसा आसलो आणि सदाकाळ आसतलो हे देवा बापाची सम्या क्रिस्ताची आणि पवित्र आत्म्याची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं. अशें मोगाळ भावना आनी भयणो हे मीस समरूंक हे देवाची वेदीसुरी आमी आयल्या फुडें आमच्या घरांनी आमी एकठांय जाल्या ही देवाची वेदी संतोशाची ही वेदी कृपेची ही वेदींतल्यान जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवता तें रगत आनी उदक आमकां नितळ करूं आनी आमच्या प्रश्नाक आनी आख्ख्या संवसारा खातीर पिडेन कोश्टवल्यां खातीर बारान चपलोल्या खातीर हे मिसान भुक्तीन मागुया. तशें आयज पवित्र सभा बागेवन मॅक्सिमम मारिया कोलबी हाचो सेवा धर्मीक उडगास करता. ह्या बागेवंताक फुडें घालून देरान जेजू क्रिस्ताचो पाडला करूं आनी आमचे मदें आयिल्ल्या सगळ्या आव्हानाक फुडो करूं आमकां आनी दर एका देशाच्या दर एका राष्ट्राच्या राजकारभारांक राख आनी सांबाळ म्हणून तांचे खातीरूय मागुया. आनी जायती पावटी आमच्या जिवितान देवाच्या राजा खातीर देवाच्या राजा परमणे चलोवंक आमी चुकल्या. ह्या वेळा उतरांनी कन्यांनी चिंतनांनी आवड्यांनी केल्ल्या पातकाची दूख धरून बोगसणें मागुया. आनी सगळी ल्हानविकायेन देवाची काकुदीक उलो करूं म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत भाग्यो सदां सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्त्रा देवा लागीं विनोदी पुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भुगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko Somia kakutko Krista kakutko Krista kakutko Somia kakutko Somia kakutko. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा
बागेवन मॅक्सिमिलियन मारियाक तुझ्या यानिकाक आनी रॉक्स साक्षाक निश्कळोन आंकवार मारीच्या मोगान तुवें बोल्लय आनी ताचें काळीज तुवें पेल्याच्या मोगान आनी मनशांक जिखून घेवचे उर्बेन पेटयलें. आमकांय तुजे मोहिमे खातीर मेहनतीन मनशाची चाकरी करूंक आनी अशें मरोपर्यंत तुज्या पुताक जेजू सारकें जावूंक ताचे विनवणेन फाव कर. आमच्या सुम्याच्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजी सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान चडशी येता राजवट चलयता ससण्याच्या ससनाक आमेन. इजकेल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्पोर देव अशें सांगता, जेरुसल्या तुका फावो त्या प्रमाणे हांव तुका लेखतलो. केलोलो करार पर्यान मोडून तुज्या सोपुताची तुवें बेपर्वा केली. तोरूय तुज्या तोंडाटपणार हांवें तुजे कोणें केल्लो त्या कराराचो हांव उगडास कोत्तलो आनी सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुजे कोडे स्टापतलो. आनी तुजे कोणें केल्ल्या करारान ना तें हांव कोत्तलो तेन्ना म्हणजे तुजे व्हडान आनी ल्हानां भयणां काडूंक तांकां तुजो धुवो कोत्तलो तेन्ना तूं तुजे वोटीन तुज्या आदल्या कुटुंबाचो उगडास कोत्तली आनी तुका लॉज भोगतली. तुजे कोणें हांवें नव्यान करार कोत्तलो आनी हांव सोरेस्पोर म्हूण तूं वळखतली. म्हणटोच उगडास करून लॉज दवर आनी तुजे लोचेन आनी केन्नाच तुजें तोंड उकडी नाकाय. कित्याक तुवें केलाय तितलें हांवें तुका बक्षिलां. उलयता तो सोरेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. तुजो राग निवलो सोरेस्पोरा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. म्हणुया, तुजो राग निवलो सोरेस्पोरा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. कोरेंच देव म्हजो तारोक, हांव पातयेन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सोरेस्पोर म्हजें बोल, ताचें हांव किर्तन गायतां, तोच म्हजो सोडवणनार. सोडवणेचे जोरींतले संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, तुजो राग निवलो सोरेस्पोरा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सोरेस्पोराक दिनवासात. व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगळ्या पोचांक कळयात. ताची कौतीक कोतुवां, ताचें श्रेश्ठ वतें नांव सगळे कडेन वरगोट करात. जबाब, तुजो राग निवलो सोरेस्पोरा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सोरेस्पोराक स्तोत्रां गायात. कित्याक ताणें केली नवलां विस्मितां. शेकांचे पिर्तुमेचेर ती कळयात गाजोयात. सियोनान रावतल्यानो गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात. कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच वतो. जबाब, तुजो राग निवलो सोरेस्पोरा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. उद्गार. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगोर देवाचें उतर कशें. देवाचो निरोप मानून घेयात.
vez ora, suis orbes ora, suis orbes ora, suis orbes ora. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. फारिझे जेजू सोशी आयले आनी ताका कोसाक लागून ताणें विचारलें, कसल्या कारणाक लागून घोवाच्यान आपले बायलेक सोडूंक दिवंक येता? ताणें असो जबाब दिलो. तर अरुंबाक तावन रोसरान तांकां दादलो आनी बायल केली. आनी ताणें म्हळें, हे पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपली पोतिनीक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातलीं. अशें ताणें तुमी वाचूंक ना? म्हणटकूच ती आतां दोगां न्हय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां त्या मनशांनी दोशी करूं नये. ताणें ताका विचारलें, तो लोक मोडणीचें पत्र दिवन मोजेसान बायलेक सोडूंक लायल्या तें कितें? ताणें जबाब दिलो, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याची देखून मोजेसान तुमचे पोतणीक सोडून दिवंक तुमकां रजा दिली. पूण अरुंबाक तावन तशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपले पोतिनीक आपणाक अविश्वासी जाल्या म्हूण न्हय, म्हूण दुसऱ्या कसल्या कारण लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जाय तो पदवार करता. सिसांनी ताका म्हळें, बायले ताणें घोवाची गोत वसली जाल्यार लग्नूच जाय नासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें उतर मानून घेवंक सगळ्यांक कडेन जायना. बगोर हें देणें देव देणें मेळ्ळां ताच्यानूच. आवयच्या कुसव्यान तावन इंजडे जल्मले आसात आनी मनशांनी केल्ले इंजडे आसात आनी सर्गीच्या राजाक लागून आपणाकूच इंजडे करून घेवपी आसात. मानून घेवंक जाता ताणें हें मानून घेवचें. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबांनो आनी भयणींनो, जंय आमी आसा थंय रावून हें देवाचें उतर आमी आयकुया. आनी देवाचें उतर जे परिस्थितीक जे आडकोडीक आमी फुडो करता थंय तें आमकां आदाराचें जातलें, हातूंत कसलोच दुबाव ना. भावन भयणो, आयच्या पयल्या वाचपान देव आमची सगळीं पातकां बक्षितलो आनी देव आमकां सलामती पावयतलो हें आश्वासन इजिकेल प्रवाद्या वरवीं आमकां मेळ्ळां. आयच्या शुभवर्तमानान देवाच्या राजा खातीर आमी कितें तरी करचें हो संदेश आमकां मेळटा. आनी आयज पवित्र सभा एका याज्ञिकाची भाग्योन मॅक्सिमेल मारिया कोल्बे हाचो सेवाधर्मी उडगास करता. ही दोनी वाचपां आनी आयचो सांत मनान धरून आमच्या कुटुंबाक जे परिस्थितीन आमी कोश्टवता थंय आमकां उजवाड जातलो, उत्तेजन मेळटलें, हातूंत कसलोच दुबाव ना. भावनो, जानेवारीच्या 8 तारखेर 1894 वर्साक जुलियस आनी मारिया कोल्बे हांचो हो पूत पोलंड देशांत जल्मलो. भाग्यवंतपणी वाडलो. 12 वर्सांचो आसतना एज ऑफ 12 he seen the vision of immaculate conception. आंकवार मारीचे 12 वर्सांचो आसतना ताणें एक दर्शन पळयलें आनी मारयेन ताका ह्या दर्शनांत
दोन वस्तू सांगल्यो. पयली वस्त म्हणल्यार यू चूज बिटवीन दीस टू. फर्स्ट, द क्राउन ऑफ चॅस्टिटी ऑर प्युरिटी, अँड सेकंड, क्राउन ऑफ मार्टर्स ऑर मार्टिरीचो मुकुट. निर्मळपणाचो मुकुट नाजाल्यार मार्टिरीचो मुकुट विचून काड म्हूण 12 वर्सांच्या एका भुरग्याक आंकवार मारे दिसी पळोवन सांगले. आनी ह्या भुरग्यान एकूच न्हय, हे दोनूय मुकुट विचून काडले. आनी हो भुरगो आनी ताचो भाव दोगांय सिनारीन गेले. इतलेंच न्हय, इतलो पवित्र घोराबो तो. तांची आवय मारिया बेनेडिक्ट मॉनेस्ट्रीन गेली. ह्या मॉनेस्ट्रीन आपलें जिवीत देवाक भेटून. तांचो बापूय जुलियस होय बी फ्रांसिस्कन ऑर्डरीन भितर सरलो. आनी आवय बापूय आनी दोगूय पूत ताणें आपलें जिवीत देवाक भेटयलें. फुडाराक कशें घडलें, ताचो बापूय ते पोलंड देशांत जल्मलो जायत मॅक्सिमम कोल्बी, पूण ते नागरीक आसले रशियाचे. आनी रशियेन ताचेर एक आरोप घातलो देशघातकी म्हूण, आनी ताच्या बापायक गोळार मारलो. हातून मॅक्सिमम कोल्बी उदीक वाडलो. जायते कडेन देवाचें उतर ताणें परगटलें, बरो शिकलो. आनीक ताणें फिल्म स्टुडियो, रेडिओ स्टेशन, एअरफील्ड, विमानतळ अशी अशी व्हडली ताणें कामां केलीं. आनी बरें काम बरो मनीस पळोवन देवाक वाखाणटा. पूण खोटो मनीस बरें काम पळोवन आपणाकूच निराश जाता. ताचो बरो वावर ते काळार नाझी गव्हर्मेंट, नाझी सरकाराच्यान पळोवंक जालो ना. देखून 1931 वर्साक ताका नाझी सरकारान दवरलो आनी ताका बोंडकुणीन घालो. कांय वर्सांनी ताका सोडलो. परतून ताका 1941 वर्साक परतून बोंडकुणीन घालो. कित्याक घालो? ते काळार हो नाझी सरकार जुदेवांक केणटालो, जिवेशी मारतालो. पूण हो दयाळ काळजाचो मनीस हे सगळ्या मनशांक आसरो दिवन सांबाळटालो. देखून ताका परतून बोंडकुणीन घालो. आनी ताचे नांवाचो अर्थ म्हणल्यार ग्रेट, व्हडतो, भोव मनीस. हे अर्थान ह्या बोंडकुणीन लेखून तो जियेलो. 24 जुलय 1941 वर्साक कुशीक घडणी घडली ह्या बोंडकुणीन. कितें घडणी ती? एक ह्या कैद्या मल्लो एकटो कैदी पळून गेलो. आनी कोणूय तरी एक कैदी पळून वचत जाल्यार पळून गेला ताका चड व्हडलें पनिशमेंट न्हय, पूण बोंडकुणीन आसात तांकां पनिशमेंट मेळटालें. कितें पनिशमेंट तें? एकटो पळून गेला म्हूण 10 जाणांक विचून काडले, तांकां जिवेशी मारून. आनी 10 जाणां विचून काडलो. तातूंत एकट्यान देवाक मागणें केलें, देवा ना, म्हाका व्हरो नाकाय. म्हजी बायल भुरगीं आसा आनी म्हजी 9 भुरगीं आसात, ल्हान ल्हान भुरगीं. तांकां कोण पळयतलो? हें मागणें देवान आयकलें. आनी हे बागेवन मनशाचें काळीज उक्तें केलें. आनी ह्या मनशा सुवातीर मॅक्सिमिलियन कोल्बी हो मरूंक तयार जालो. हे 10 जाणांक एका काळकी रुमान दवरले. थंयसर काळोख, दुसरें जेवण ना, तिसरें उदक ना. आनी ताणें वळवळून मरोंक जाय आसलें. अशें कुडान तांकां दवरलें तेन्ना 9 जाणां रोखडाच मेले. आनी हो मनीस मरूंक ना. कित्याक देव आपल्याचे विश्वास दवरतल्यांक केन्नाच सांगना. बूक ऑफ साम 91,
I will send my angel and they will protect you. Even it may be darkest night, it may be last day, last moment of your life. Doesn't matter. तशेंच कितें ह्या याज्ञिक बाबा सवें घडलें. सर शेवटी हो रूम तांकां खाली करूंक जाय आसलो. देखून ताणें हाका जिवेशी मारपाक एक कार्बोरिक एसीड म्हणून इंजेक्शन मारलें आनी ताका जिवेशी मारलो. आनी सर शेवटी ताची कुडी बी लासली. जुवाचे शुभवर्तमान 15 आवेसूर वडी 13. कोणेय जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. देवाचें उतर ताणें पाळलें, तो जियेलो. भाऊ आयज जायते जाणां सांगतात जंय ताका मारलेलो तो रूम हूंय दुरसा फुलांनी भरलेलो आसता. इतलो लोक ताची भक्ती करता. 1971 वर्सा पावलो सोबे ह्या पाप साहेबान ताका भक्ती वोन म्हूण ताका पाचारलो. आनीक 1982 वर्साक ताच्याच गांव भावान जॉन पावल दुसरो, आतां आमी म्हणटा सांत जॉन पावल दुसरो, हाणें ताका भाग्योन परगट केलो. भाव भयणो एक फामील सांबाळली. फामिली खातीर एका फामिली खातीर ताणें आपलो जीव दिलो आनी देवाचें राज ताणें जोडून घेतलें. आयची परिस्थिती आसा एकामेका खातीर मागुया. कितलीं जाणां खाला पडलेलीं आसात तांकां उबारुया. कितलीं जाणां देव धर्म नासलेल्या भशेन जोडी मोडीशी पडलेलीं आसात तांकां देवाचो मोग, देवाचें मोगसणें परगट करूंक ह्या मिसान आमची सोपणी त्रेक देवाक आमी करुया. दाना तयारी वेळ गीत घेवया. C24 मातेचे भांगार करूंक. C24. मातेचे भांगार करूंक शोकताय तूं एकाच उतरां. माती दूल आमची जिले भांगार कोर पवित्रात्म्या दोयाल बापा भक्तीपोणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान. तुका वोगता आमचे वरदान. म्हज्या भयणी भावानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बाबा आमची देणी तुका आमी भेटयतना कालतेपणी आमी मागता. भाग्योन मॅक्सिमिलियन मारियाची देख घेवन आमच्या जिविताचें समर्पण दिसपट्टी करूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासूंचे देवा सोर कडे आनी सोरताय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका तीन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मॅक्सिमेल कोलबी तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगोत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली.
ही पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें तांच्यो अस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ सुपूर्णायेन पोसळयताय देखून सर्गी देवता आनी भक्तां सांगाती प्रितमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dorbaraco survis purtu, surgani somstar borla, tuja vui pofa. Sorgi tu kasui sui, sorgi tu kasui sui, sorves poracina vi pietata kasui, sorgi tu kasui sui. Sorgi tu kasui sui. बापा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन गोश मरण सुसूंक विचारी ताणें उणो घेतलो. तुका तिणें वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पुरींचे वण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कोरारेचें रोगत पातकांची बोगसणी मेळच्याक तुमची पासत आनी सुमेस मनशे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Navartaco good por good to Sumia Jesu duše moro, ami somorum dao, duše punor život bon, ami purgota, duša बापा चिदूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काळूच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलेचे पवित्र सुवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागून बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबूंची काकूत कर.
तांकां तुजे शकुतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोचडीत मुखामोल पडूंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची हेमीस पळयतल्याक हेमिसान वांटो घेतल्यांक दुखाक गोश्टांक पिडेक भिरांतीन जियेतल्यांक जे कुटुंबांनी तरेकवार प्रश्न ज्या मनांनी काळसांनी सगळी शांती बिगडल्या ती मनां काळसां तुजी शांतीन अंदिरान बोर म्हण मागता. आंकवार मरे देवाची माय संगती बागेवन जुजे तिजे पोती बरोबर बागेवन दोरमदान सूर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सत्संच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा घेवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची सांगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतविदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससना. म्हज्या मोगाळ पान भयणो देव आमकां बक्षिता आनी बक्षीत आसतलो. देवाची काकलूद देवाचें बरेपण हे काळोखी जिवितान देवाचो उजवाड आमकां आनी आख्ख्या मनशा कुळा फावो कर म्हूण चिंतून शिकयलें मागणें भक्तीन विस्वासान आनी एकाच थाड्यान उच्चार म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सुंदरा क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरता. तर आमकां जी उदार काकुतीन सूर पातकांनी सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या क्रिस्ता आत्म्याच्या दुर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हयपणीची पवित्रच्या भावार्थाची दिसका तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुजका एकवटान सांबाळ. सची येता राजवट चलयता ससण्याच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटिली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटिली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काटिली आमकां शांती दी. हो तो देव आमच्या काळोखान उजवाड. हो तो देव आमच्या एकसूरपणान सांगात. हो तो देव आमची अस्कुतायेन घोटाय आमची पिडीन वखद. भावार्थान ताका शेवता ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूनचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया D46 शेळ्यांक हांवदार D46.
Sonau Santa, Shiria Kaudar, Mushi Furfi, Pitur Sorklar, Konui Tusam, Zatlo Salvar, Surutaka, Subautar, Tildau Visvasodan Stuci, Amashilia Guria Jesu, Ekatinandu Vorsumu, Tildau Visvasodan Stuci, Amashilia Guria Jesu, Ekatinandu Vorsumu. प्रार्थूया. सोम्या जेजू, तुझ्या कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्यात. जशें बागून मॅक्सिमिलियन मारेचें काळीज ह्या पवित्र जेवणांत प्रतिमोगाच्या उज्यान पेटली, तशींच आमची काळसां त्याच मोगान पेटोय. आनी हे आमी मागता तुजे लागीं जेजू, तुजो जियेता राजवट चलयता ससण्याच्या ससनाक. आमेन. सर्विस्फोट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. सोप्यादे बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भियेनाकात, वचून खुशाल रावात क्रिस्ते शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Baba Boininoia, Via Chabaski Bokta, Sogli Boro Borutu, Dalio Pita Tor Krista, Zoiti Montam Zodir, Zoiti Montam Zodir, Zoi Jesu, Zoi Jesu, Zoi, Zoi, Zoi. Zoiti Montam Zodir, Zoiti Montam Zodir, Zoi Jesu, Zoi Jesu, Zoi, Zoi, Zoi.
Hallelujah. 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 स्वर्ग आणि सौसाच्या दुनिया अख्खे ब्रह्मांड तुझे मुखार सासंगी पडटा. 2000 nations worshipping you, O living God. Every human being longing for you, O God. दर एक मनशाची काळीज आनी मन तुका सोदता देवा. हे सगळ्या राष्ट्रांच्या नांवान हे सगळ्या दिसता ना दिसता ते रस्त्याच्या नांवान आमी तुका नमन करता. Here I am to worship you. तू म्हजें बळ, तू म्हजी शक्ती, हांव तुका नमन करता. देव म्हजो सरोंडार आनी आमचो सभाव हांव तुका नमस्कार करता. म्हणया हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजी शक्ती, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो किल्लो, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो बऱ्यांतलो बरो इश्ट, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो मोगाळ, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हणल्यार मोग, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजें जिवीत, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजी वाट, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हणल्यार सोत, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजी गुपीत स्वात, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो उजवाड, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजें तारण, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजें सासणीन जिवीत, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो शांतीचो राजा, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजें जिवें उदक, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो धाल, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो पेकुळणार, हांव तुका नमस्कार करता. देव म्हजो बरवसो, हांव तुका नमस्कार करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावान भयणो, जे घरांत तूं रावताय तें घर सगळेंच खावपाक येता अशें दिसता. दोरसाक जी खबर तूं आयकताय ती खबर भिरांकूळ खबरो. जे मनशाक तूं लागीं आसले ते मनीस पयस पयस आनी एकसुरो दिसता. कितलीं जाणां भिरांतीन, कितलीं जाणां तरेकवार प्रश्नांक सांपडले आसा. मनाक शांती ना, जिवितान सगळींच निर्शेल्यान. There's no hope, there's no way, there's no life, there's no peace. Let us surrender. Let us worship our God. And the God whom you believe, the God can turn the mud into gold. सगळें तुजें घर, सगळो तुजो भार ताचेर घाल आनी वेळार ताका वाखाणून म्हूण हालेलुया, हालेलुया,
Hallelujah, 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 hallelujah. थोडंच वेळ तुझे डोळे बंद कर. हे बिरातीन देवना, हे वादळ मळान देवना, पण शांत मनान हो देव आसा. लांब श्वास घे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. जेजून आपल्या सिसांची श्वास सोडलो, तांकां पवित्र आत्म्यान भरले. तोच देव हे वेळार तुझ्या मनान काळजान हो आत्मो धाडटा. फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड, फील द पॉवर ऑफ गॉड, एक्सपिरियन्स हिज लव, फॉरगिवनेस, मर्सी अँड कंपॅशन. देवचार संसार पातोक आमची हुस्कुते आमकां दूर दिसताक सोदयतात. हे वेळार देवाक नमस्कार करता आसतना, ताचे पांय पडटा आसतना, ताका बुजता आसतना ही सगळी परिस्थिती, हे सगळे दास्ती हुस्के कोती ताका भेटून. स्तुती तुझी गावो, पाया तुझ्या पुढून स्तुती तुझी गावो. प्रभू प्रभू म्हणून आम्ही आयल्या तुका मेळो. प्रभू प्रभू म्हणून आम्ही आयल्या तुका मेळो. पाया तुझ्या पुढून आणि स्तुती तुझी गावो. पाया तुझ्या पुढून स्तुती तुझी गावो. प्रभू प्रभू म्हणून आम्ही आयल्या तुका मेळो. प्रभू प्रभू म्हणून आम्ही आयल्या तुका मेळो. भुरगी आम्ही ल्हान तशी भुरगी आम्ही व्हड. भुरगी आम्ही ल्हान तशी भुरगी आम्ही व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. भुरगी आमी ल्हान तशी भुरगी आमी व्हड. भुरगी आमी ल्हान तशी भुरगी आमी व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. पाया तुज्या पडून आनी स्तुती तुजी गावो. पाया
प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळू. प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळू. पाया तुझ्या पडून आनी स्तुती तुजी गावून. पाया तुझ्या पडून स्तुती तुजी गावून. प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळू. प्रभू प्रभू म्हणून आमी आयल्या तुका मेळू. भुरगीं आमी ल्हान तशीं भुरगीं आमी व्हड. भुरगीं आमी ल्हान तशीं भुरगीं आमी व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. भुरगीं आमी ल्हान तशीं भुरगीं आमी व्हड. भुरगीं आमी ल्हान तशीं भुरगीं आमी व्हड. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. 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 प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. प्रभू प्रभू म्हणून आमकां मोग तुजो चोर. बरें आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटकारांक सांडलेल्यांक सोदून काडूंक सर्गांत धांवन देवाचो पूत आयला. पातक्याचो तो मोग करता. पातके खातीर सूर साणून गोरवाच्या गोट्यान तो जल्मलो. वाटसुरो एकसुरो कसो चुडी मुडी दोंगरांनी भोंवलो. खरें गॉड नासलें. ताचेच लोकांन ताका मानून घेतलो ना. एकसुरी वाटसुरी यात्रा पूण देवाची कशी करून जियेलो. आनी कुर्सार मर पर्यंत बापाक घालतो जालो. तूं आनी हांव जी परिस्थिती फुडो करता, ज्या आकांताक सांपडल्या ते देश, ती राजा, ती मनशां, असलीच परिस्थिती. झूज जिविता आनी मरणामध्ये दुनिया असली परिस्थितीत तुजेर विश्वास दवरूंक आमी चुकल्या. बगूस आमकां ह्या संवसाराच्या वस्तूंचेर आमी उदीक धांवल्या. काकूत कर आमची, देशांची, राष्ट्रांची, मनशांची काकूत कर. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 18-19. कितली लाल तांबडी तुमची पातकां जावं. हांव तुमकां धवी फूल करतलो. आमी पातकी दुनिया, आमी पातकी. बगूस आमकां, बगूस आमकां. तुझ्याच कुटुंबा खातीर बोगसोय माग. कितले म्हयने जाले, खुमसार जावंक मेळना.
इगोजीन भितर सरूंक मेळना. हे वेळार सगळो भार पातकाचो अस्कोतायेचो भिरांतीचो देवाक समर्पी आनी देवाची काकुती वळख कर. Let us experience God's mercy. देवाची काकलूत अनुभवूया. देव काकुसार ताणें तुका आनी म्हाका बक्षिला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ भावनान भयणो, आयचो विशय म्हणल्यार भियेनाकात. Fear not. भियेनाकात. आयज कितलेच फोन येतात. आयज कितलीं जाणां जीव दिवंक सोदतात. आयज कितलीं जाणां पिशी जावचे परिस्थितीन पावल्यात. म्हाका दिसता कोविड-19 हें व्हडलें दुयेंस न्हय. आयज जी मरण आमी पळयता ते कोविड-19 हाची सगळीं मरणां न्हय. टुडे द बिगेस्ट डिसीज इज फियर. टुडेज बिगेस्ट डिसीज इज फोबिया. आयज व्हडलें दुयेंस म्हणल्यार संवसाराक भिरांत आनी भिरांत आनी बिये आनी बिये आनी तातूंत मोर. हालेलुया. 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 कसली भिरांत बाबडीनो. फियर ऑफ प्रेझेंस. कितें जाता हें सगळें. वॉट इज गोईंग ऑन. कितें हें सगळें. आमी केन्नाच पळोवंक ना ती, पूण तें पळोवंक मेळ्ळें.
भिरांत भिरांत बाबडो फुडाराक कितें आमचें हांव आसतलो काय म्हजी मामी डॅडी भुरगीं बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बायल आसतली काय फियर ऑफ फ्युचर एंड फियर ऑफ पास्ट हे तीन भाशेच्या भिरांतींनी हे दुयेंस उदीक वाडलां फियर ऑफ प्रेझन्स फियर ऑफ पास्ट एंड फियर ऑफ फ्युचर हू कैन टेक अवे दिस फियर ओनली जीसस हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबनो तुझे सांगता ते भाशेन 80% world population is suffering from fear and phobia. शुमरांतले 70 ते 80 लोक हे भिरांतीन जियेता भिरांत कितें जायत काय आनी अशी एक भिरांत एक कोरोनाची भिरांत ह्या व्हायरसाची भिरांत फामिलीची भिरांत ह्या दुयेंसाची भिरांत एकसूरपणाची भिरांत म्हाका कोण भायर येत काय आनी हांव मरत काय कोण म्हाका आतांच सांगो फादर खंयच्याय दुयेंसान हांव मेल्या उपकारता पूण कोरोना जावन मरना जाल्यार पुरो भावना भयणो कित्याक ही भिरांत आनी कशी भिरांत फुडें आमी काडून उडोवची पयलीं आमी हे संवसारांत रावूंक आयल्या तशें दिसता वी ओन्ली ट्रस्ट दीस वर्ल्ड वी आर नॉट ट्रस्टिंग आवर गॉड देवाचेर आमी विस्वास दवरिना देव आसा म्हूण सोत मानिना बेश्टे चाली रिती करून आमी जियेता आनी देवाचें उतर तर आयकल्लें देवा प्रमाणे तर आमी जियेल्लीं ही भिरांत केन्ना गेल्ली हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया कोण म्हणू पवित्र पुस्तक बरें कोण तर आमी उक्तें करी जाल्यार 100 टायम 100 फावटी देवाचें उतर सांगता भिये नाकात फियर नॉट 100 फावटी हें पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा बाबणू 300 टायम्स अशें मेळटा Do not worry or do not be anxious. 300 फावटी देवाचे उतर सांगता fear not. सगळे 400 फावटी पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा भिये नाकात उसके धास्ती खडे नाकात कितें करात देवाची विश्वास दवरात बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10 तुझ्या लागीं पवित्र पुस्तक आसा उक्तें कर इजाज प्रवक्त्याचें पुस्तक 40 आनी 1 अविसूर ओडी 10 दिस नॉट जस्ट अ वर्ड इट्स अ प्रॉमिस ऑफ गॉड सेइंग दैट fear not I am with you and I will help you भिये नाका हांव तुजे सांगाताक आसा हांव तुजे सांगाताक आसा आनी हांव तुका आदार करतलो हो तो देव हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जेन्ना आमी देवाचो मानामेन पाळटा जेन्ना आमी देवाचेर विश्वास दवरता कसली परिस्थिती येवं कसले संकट येवं कसली काळोखी रात येवं बुक ऑफ Psalm 23 if Lord is my shepherd there is nothing I shall want सुमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना आनी कांयच उणें जावचें ना भावानो भयणो हो तो देव आमच्या सांगाताक आसा हो तो देव आमची मनां काळजां शांतीन भरता हें देवाचें उतर आयकतल्यान ही कृपा मेळूं तशें भावणो भिरांत खंयतान येता भिरांत देवा कडल्यान सावन भिरांत येना देवाचें उतर केन्नाच सांगना भियात म्हाका भियात नो भिरांत देवचारा कडल्यान येता भिरांत देवचार घेवन येता पूण देव आमकां एक सूख दिता अशें भागयून पावलो 2 Timothy chapter 1 verse 7 spirit of fear but the power of love power of sound mind आमची मनां काळजां तो भरता ताची पदवीन ताच्या मोगान पूण बिजरुडायचो आत्मो देवान दिवंक ना पूण हो आत्मो देवचारा कडल्यान येता देखून भावन भयणो देवाची विश्वास दवरता ती
देवाची भावार्थ दवरता ती केन्नाच भियेची ना. आतां मोता मरोनी, पण हांव दुयेंसाक, हांव हे परिस्थितीक, हांव हे व्हायरसाक, हांव म्हज्या आयले ते परिस्थितीक भिवचो ना. कित्याक भिवचो ना? देव म्हज्या सांगाताक आसा. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 35 कितें सांगता? ओ फियरफूल हार्ट, डू नॉट फियर. कितल्या जाणांक झेम पडना. हे चिंतून चिंतून पिशी जाल्यात. कितले जाणांची काळीज चलना. कित्याक हे काळसाक स्वास घेवंक आमी दिना. देखून भावन भयणो, देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरुया. देवाची विस्वास दवरून देवाची उतर सांगता, भियेनाका, भियेनाका. कशी भिरांत पयस वेतली. भिरांत पयस केन्ना वेतली? एक ल्हान भुरगें एक सुरे रावपाक भियेता, पण आपले मामी डॅडी आयल्या उपरांत ते खुशाल जाता. कित्याक मामी डॅडी ताका गोट वेंगेन दवरता. आनी जेन्ना आवय बापूय ह्या भुरग्याक गोट वेंगेन दवरता, भुरगें म्हणटा आपले मामी डॅडी म्हणजे आनी कोणूच व्हडलो ना. ते वेळार कोणाकूच भियेना. कोणी भिवयलें तें भियोवचें ना. पूण जेन्ना ते आवय बापाचे वेंगेन आसा तेन्ना, जेन्ना आमी मनशां देवाचे वेंगेन आसता तेन्ना आमी कोणाक भिवचें ना. When we trust in our God, who is mighty, who is omniscient, who is Alpha Omega, we will not fear any darkest night. कित्याक देव आमकां केन्ना सांडचो ना, केन्ना सांडचो ना. पूण दर दिसाक देवाक चिकटून रावया, देवाक चिकटून रावया. पयली वस्त जाता जाल्यार पवित्र पुस्तक उक्तें करचें. पवित्र पुस्तक उक्तें करचें. जॉन चॅप्टर 8 verse 31. If you rooted in my word, you will be my disciple. And you will know the truth, and truth will make you free. म्हज्या उतरान रिगून रावात. आनी तुमी म्हजेशी जातल्यात, तुमी म्हजेशी जातल्यात. आनी सत तुमकां कळून येतलें, आनी हें सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. भावनो भयणो, देवाची सत, देवाचें उतर आयकप. आनी हो देव तर आमची सांगाताक आसा. कोण आमकां देवाच्या मोगासुली पेऱ्यान काडटलो? रोमन चॅप्टर 8 verse 38 and 39. If God is on our way, who can against us? भावन भयणो, देव आमचे सांगाताक आसा. पूण विचार, तुकाच विचार, तुज्या कुटुंबाक विचार, तूं देवा सांगाताक आसाय वो ना. ओ हे सगळे भिरांती सांगाताक आसाय. हो सांगता, तो सांगता, तो सांगता. ही भिरांतीन तूं जियेताय. ही भिरांत देवाक भेटूय आनी देवाक सांगाताक जिवंक वावर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जायत जाणां विचारतात, फादर देव आसा? आनी आसा जाल्यार तो खंय आसा? जेजू ह्या पवित्र संस्कारान आमचे मदें आसा आनी सदां काल आसतलो. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. देव बदलूंक ना आनी देव बदलचो ना. आमी बदल्ल्या जायत, आमी देवासरली पयस गेल्या जायत. देव आमकां लागींच आसा. James chapter 4 verse 8. Come closer to God and God will come closer to you. देवाक लागीं सरात, देवाक लागीं सरात आनी देवूय तुमकां लागीं सरतलो. देवाक चिकटून रावात आनी सगळी भिरांत आसा ती देवाक समर्पियात. बुक ऑफ Malachi chapter 3 verse 6 कितें म्हणटा? मालाकी प्रवाद्याचें पुस्तक 3रो आविसर वडीसो अशें म्हणटा. I am the Lord and I am not changing myself. हांव तो जियेता तो, हांव आनी बदलना. देव केन्नाच बदलचो ना. देखून देव आसा तो सदांच तसोच आसतलो. देवाचो मोग सदांच आमचे सगळें ओकोण आसतलो. हे देवाच्या मोगाचेर, हे देवाच्या उतराचेर आमचो भावात ते रावन थोडोच वेळ ओगेपणान आमी सारुया.
स्वर्गार संवसारान एकूच नांव जेजू क्रिस्ताचें नांव ताच्या नांवान सगळें सोडून आसा जितले आमी देवाक वाखणटा खंयची परिस्थितीन आसूं जे हॉस्पिटलान आसूं घरान आसूं वावराची सुवातेर आसूं देवाक आर्गानी देवाक वाखाण ओन्ली गॉड कॅन चेंज ऑल दीस सिट्युएशन जशें आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा तें म्हळ्यार धर्मदूतांचो इतिहास चॅप्टर 16 वर्स 16 ऑनवर्ड पावलो आनी सिलासाक दवरले बणकुणी सांकड्यांनी बांदले आनी काळोखान दवरले कितें केलें ताणें कितें केलें व्हडल्यान देवाक गितांनी स्तोत्रांनी वाखाणूंक लागले ही स्तोत्रांनी वाखाणटा ती सुती वयर स्वर्गार पावली ही धर्तरेन आयकली आनी भुंयकांप जाली आनी तांच्यो सापड्यो तोडल्यो भावण्णो आयच्या सेवाधर्मीक देवाचें उतरां आमी आयकलां ते भाशेन मॅक्सिमेन कोल्बे उलोले 9 जाणां मेले पूण मॅक्सिमेन कोल्बे मरूंक ना कित्याक मेलो ना तो तांचे बरोबर देवाक आर्गां दितालो वाखाणटालो आनी तो देव जिवो म्हूण ताचेर विस्वास करून जियेतालो हे देवा सारको आनीक देव ना हे देवा सारको आमचो मोग करतलो कोण ना देखून एका गितांतल्यान ताची स्तुती आमी गावया Beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word, Jesus, name above all name, name above all name, beautiful Savior, beautiful Savior, glorious Lord, glorious Lord, Emmanuel, Emmanuel, God is with us, God is with us, blessed Redeemer, blessed Redeemer, living Word, living Word, Jesus, name above names, beautiful Savior, glorious Lord, glorious Lord, Emmanuel, Emmanuel, God is with us, God is with us, blessed Redeemer, blessed Redeemer, living Word. हे वेळार सगळ्यांनी तुका दारां बंद केल्यां जाय, सगळ्यांनी तुका सांडला जाय, सगळ्यांनी तुका पयसायला जाय, देवान तुका सांडूंक ना. एक आवय आपल्या भुरग्याक उबारता तशी ताणें तुका उबारला. Believe, believe and you will see the greater glory of God. बाबात दवर, विश्वास दवर, विश्वासांची जेजूच्या नांवान, जेजूच्या घायांनी, जेजूच्या रोगतान जी परिस्थिती तू फुडो करताय ते परिस्थितीक हांव हुकूम घालता, ही पिडेक हांव हुकूम घालता, ही पिडा जेजू क्रिस्ताच्या पांयां सुशी बांदून दवरता. जी परिस्थिती काळोख आसा थंय उजवाड मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
Hallelujah. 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 Jesus, name above all names, beautiful Savior, glorious God, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living दुनिया आमची रायली परिस्थिती घेऊन खंय हांव वचूं दुनिया म्हजे रायले प्रश्न घेऊन खंय हांव वचूं आमचे घरान आसले ही पिडा घेऊन हे प्रश्न घेऊन कोणाक हांव उलो मारूं तुज्या नांवान तुज्या रक्तान तुज्या गायनी म्हाका सोडून आसा Jesus, Surnawamun Otena, Mogal Surbunda, Muimi Bunde, Emmanuel, Divam Chasanata. Kurbicho sago jive udor Jesus navavun vortena mogal surundar moimi bondiu Emmanuel, Dev amcha sangata, kurpecho sagur, jive utor, Jesus, Sornavavun vortena. Mogal Surbunda, Moimi Bonde, Emmanuel, Divam Chasagata, Kurpicho Sagur, Shive Udo. Surrender your heart and mind and soul. Let it fill with power from above. Let the rays of Jesus Christ, let the power of Jesus shine upon you, and all the darkest night, all the dreadful disease, all the virus, let it go. Jesus, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us. Blessed
나와본 못해라 뭐가 소본다 모임이 본데 이마루베라 대왕차사다 굴빛을 사고 집에 오도 Book of Revelation, chapter 3, verse 20. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी तुज्या जिवितांत तुज्या घरांत तुज्या वावरांत तुजे पिडेन येवंक सोदता. कोण हो आवाज आयकून काळजाचे मनाचे आत्म्याचे दार उक्ते करीत तांचे सांगाताक दिवची येता. ही देवाची काकूत आमकां फोव कर म्हूण देवीक काकुतीक उलो करुया आनी जेजूचें काळीज उक्तें करून उदक आनी रगत व्हांवलें तें मनशा कुळाक धारण करून मनशा कुळाक शांती हाडून आनी वायटांतली पिडेंतली आमकां निवार म्हूण मागुया. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या पोमोगाला पुत्राची आमच्या दोनया आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर ह्या मिसरान गिरीक भशेन मागुया. सगळ्या देशाच्या फुडाऱ्यां खातीर प्रायम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, कॅबिनेट मिनिस्टर, ZP, MLAs, एकेका राज्याचे गव्हर्नर, चीफ मिनिस्टर, डिप्युटी मिनिस्टर दुनिया तुजी काकुतीन उजवाड आहे. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या पोमोगाला पुत्राची आमच्या दोनया आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हे वेळार मागुया. दोतोरां खातीर, नर्सीं खातीर, पुलिसां खातीर, दुनिया जाणवाय दी, संशोध करतल्यां खातीर सगळे दोतोर भियेनचे येतात. कितले दोतोर पिडीन आसात, नर्सी पिडीन आसात, कितलीं हॉस्पिटलां बंद पडल्यात. तुजे काकुतीन, तुजे दयेन, तुजे सुक्तीन हे जागे नितळ कर, निर्मळ कर म्हणून मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. सासणचे बापा हांव तुका तुझ्या मोगाळ भेटयतां पुता तुज्या पोमोगाला पुत्राची आमच्या दोनया आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत ओतमो आनी देवपण आमची आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हे वेळार मागुया. ही पिडेन कुश्टवतली आसा, दूरसारकी पिडा वाडटा, दुनिया तुज्या रोगतान हें वारें नितळ कर. तुजे विश्वास दवरतल्यांक तूं केन्नाच सांडचो न्हय. Your mother may forget you, but I will never forget you. I have carved your name on my palm. To 7 billion, 40 million people belongs to you. दुनिया हे सगळी तुजी रोसणी तुज्या रोगतान नितळ कर म्हणून मागता. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या पोमोगाला पुत्राची आमच्या दोनया आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर दुनिया वेळा तुका आमी भेटयता दर एक कुटुंब. हे कुटुंबान जायती प्रॉब्लेम वाडटात. आवय बापाय भुरग्यांक तरणाट्यांक, भुरग्यांक सासूमाय सासूबायक, शेमाय शेपायक, नाना नानी. आमची कुटुंबां पवित्र, तुज्या कुटुंबा भाशेन ही पवित्र कुटुंबां दुनिया तूं राख आनी सांबाळ. आनी कुटुंबांनी मोग शांती संस्कार बापान बाबात वाडय. तुजे विश्वास वाडय. तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक शिकय. हें देणें दर एका कुटुंबा खातीर मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर. बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणेच्या बापा हांव तुका बरयता तुझ्या मोगाला पुत्राची आमच्या दोनया आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर वेळ मागुया. पवित्र सुदी खातीर पाप साहेब फ्रांसीस, कार्डिनल बिशप फिलिप नेरी फेराव, पाद्री माद्री हुस्क्यान बोल्ल्यांत शेळ्यांक कसो पांचवो चुरो दिवं. शेळ्यो खंय आसात, कश्यो आसात, कसो आदार करूं. आख्खी पयसुदी तुज्या आशिर्वादान भर. गवळ्यांक आपल्या शेळ्यांची निगा घेवंक, शेळ्यां खातीर उदीक मागूंक, शेळ्यांनी आपल्या गवळ्या खातीर मागूंक आनी हे परिस्थितीन पवित्र सभा उदीक मजबूत करूंक. दुनिया तुजें मागलोल्यांक, तुवें विसरल्यांक तुजी काकूत फाव कर म्हणून मागता. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर.
जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोतेदारा, पवित्र मोर्नामीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोतेदारा, पवित्र मोर्नामीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोतेदारा, पवित्र मोर्नामीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. थोडस ओगीच रावन तुज्या कुटुंबा खातीर माग, तुज्या घरांत आसा तितल्या खातीर माग. तांचे नांव जेजूक सांग, तांची दुयेंस पिडा जेजूक सांग. जशें कितें जाय जाल्यार ल्हान भुरगीं आवय बापाय सांगतात. कित्याक सांगतात ती जाणात, आवय बापूय तांकां सजमतली, आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आदार करतली, आवय बापूय आपल्या भुरग्याचो मोग करता. हे वेळार देवाक सांग, हो देव आमचो मोग करता, हो देव आमच्या सांगाताक आसा. इमानुएल, गॉड इज विथ अस. Whole world may leave us, but God will never leave His people. आख्खो संवसार आमकां सोडीत, देव केन्ना सांगचो ना. तुज्या पुता खातीर, दुवे खातीर, घरकारा खातीर, घरकान्नी खातीर, सासूमाय खातीर, सुने खातीर, तुज्या शेजाऱ्यां खातीर माग. तुज्या उजव्यान दाव्यान आसा रावतात त्या शेजाऱ्यां खातीर, मुखार फाटल्यान रावतात त्या शेजाऱ्यां खातीर, जे गांवांत तूं जियेताय, जे वाड्यान तूं जियेताय, जे समुदायान जियेताय, ते समुदाय खातीर माग. माणकुल्या गोंयच्या राज्या खातीर मागुया. 40 आमचे MLA आसात तांचे खातीर मागुया. चीफ मिनिस्टर आसात ताचे खातीर मागुया. भारत महान देशा खातीर मागुया. ह्या देशान व्हडले व्हडले मनीस आसात, बरे मनाचे मनीस आसात, तांचे खातीर मागुया. आनी तर एक वार अस्कोतायेन सांपडल्या मनशांक देवाची काकूट मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बाबा, ही मागणी. खरी भाशेन हे दुयेंसाचो जाय त्या वायट मनशांनी वायट फायदो घेतला. वायट शिपडायत रावल्यात, कोणाचे नांव बिडार केलं, कोणाची वस्तू आपले करून हे वायटाक काळोखाक सांगात येला. असल्या मनाच्या मनशाची काळजा मना बदल म्हण मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बाबा, ही मागणी. आयज देवीक काकुतीचो दीस, पातक्यांक जिवीत बदलचो दीस.
दो दिसाक संवसारा खातीर देवा हो संवसार तुजी काकुतीन भर. कितले सुवातेर मारामारी झुजां आखान भिराकूळ वाडत आसा. तुजी काकूत तुजी शांती सवस्काय दोरेका मोनान काळसान रिगोय म्हूण मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा ही मागणी. आनी ती बायलेन जेजूचे पांय पडली, साश्टांगी पडली आनी मागलें, सायबा म्हजी दुयेलो देंवचार काड. जेजून तिका म्हणलें, भुरग्याचें खाण काडून सुण्याक घालप सारकें ना. पूण तिणें म्हणलें, दुन्याच्या मेजा वयले पडटा ते किसमुरे लिकून खावन सुण्याचे पेडे येतात तें तरी म्हाका दी. आनी जेजून म्हणलें, केदां व्हड गे तुजो बाबात, तुज्या बाबाता प्रमाणे सांग. आयज आमी जेजूचे पांय पडटा आनी आमची परिस्थिती ताका उबारता. जेजून शिकयलें मागणें, देवाची भुरगीं, देव आमचे सांगाताक आसा आनी आसतलो ह्या भरवशान जेजून शिकयलें मागणें व्हडल्यान आनी भावातान उच्चारून म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकें येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आनी वेळार दुनियेचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, पिडींत कोसवलेंचेर, जाणटी पिराय आसा तांचेर, भिरांतीन आसलेंचेर वतय म्हूण मागुया. आनी 2 दिसाक फियर नॉट, भिये नाकात, दिसाक 100 पावटी, 200 पावटी, 1000 पावटी म्हणूंक आनी देवाचेर पातयेवंक हो आशिर्वाद आमी घेवंक तयार जावया. जे सुवातेर तूं आसाय थंयसर निमेर राव आनी दुनियाचो आशिर्वाद घेवंक तुजीच भितरल्यान तयारी कर. Soy morte
Praर्थूया देवा एका ओझेपाचे संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुर्शा मरणाचो उडगास करून दवरलाय. तुरशा मासा रक्ताच्या पवित्र गुडाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडूनचो फळ बगूंक आमकां फावो करून तुजो जियेदान रासपूर चलयता सासणाच्या सासना. Amen. Gesù Cristo